आज माशेलांतल्यान देवकी कृष्ण वारी परत पंढरपुराची यात्रा करता गेली 17 वर्सां ही परंपरा ह्या वाठारांतल्या माशेल गोरगांव वाठारांतल्या भक्तांनी ही चालू दवरल्या। त्या खातीर हो एक मोठो धार्मीक कार्यक्रम पंढरपुरा एकादशी निमित्त जाता। ताका गोंयांतल्यान खुबश्यो वारयो वता आनी तातूंतली ही सगळ्यांत जुनी वारी 17 वर्सां पयलींची म्हणटा ती ही देवकी कृष्ण देवळांतल्यान तिचो प्रारंभ जाता आनी ती आषाढी एकादशी थंय पावता। 17 वर्सांचो अनुभव हे सगळ्या भक्तांक आसा ते वारी करता तेन्ना। आनी म्हाका दिसता ह्या वारींतल्यान जें कितें तांकां मेळपाक जाय तें निश्चितूच तांकां देवाचे कृपेन मेळटा आनी देवाची एक मोठी भक्ती सेवा तेंच्या हातान घडटा। अशीच ती फुडें तेंच्या हातान घडची। आज 17 वर्सां जे वारी करणारे आसा ते अजून हेंचान सुद्दां घडटा आसा। अशीच ती घडू आनी नव्या युवकांनी बी तातूंत सहभाग जावचे आनी अशीच ही शेकडो वर्सां ही वारी तांणी फुडें व्हरची तांकां हांव शुभेच्छा दिता। आनी ह्या वारीच्या दरम्यान तांचें आरोग्य आयुश्य आनी सगळें ठीकठाक आसून ते थंय दर्शन घेवन परत येवचें अशें ह्या देवकी कृष्ण देवा कडेन मागता। गोंयांत वाडट्यो वारी पळोवन सरकारांनी हाज्या दाखल घेतिल्ली आसा। गोंयांत त्या वेळार गोंयांत 17 वर्सां जेन्ना आमी वारी चालू केली तेन्ना काही 4 वारी येतिल्ल्यो पूण आज त्याचो उद्दार सगळें गोंयभर जाला। आज माशेलांतल्यानूच म्हणजे पिवळ मतदारसंघांतूच 3-4 वारी वता। अश्यो म्हाका दिसता 25-30 वारी तरी गोंयांतल्यान वता। हे कितें तरी एक अध्यात्मांतल्यान कितें तरी मेळटा सुचना अशें कितें तरी प्रत्येक भक्ताक मेळटा म्हणून हे फुडें वता आनी अशेंच ते फुडें वचचें आनी हजारांनी लोक सरकारान दखल घेतिल्ली आसा हाजेर सरकारान दखल काल घेतिल्ली आसा आनी कितें तरी तांकां मानधन दिवपाचें वचन दिलां। निश्चितूच तें मेळटलें तरी पूण सरकारा कडेन फुडले फावटी आज म्हाका कळना मातशें कमी आसा चड मेळपाचो प्रयत्न आमी जरूर करतले कारण वारी आज खूब कॉस्टली पडटा। आमचोय सहकार्य सगळ्यांचें आसता पूण तांकां सरकारानूय बरें खर्च पुरते तरी सारकें दिवचें अशें हांव सरकाराचें मागतां। ह्या सगळ्या माऊलींक म्हाजो नमस्कार। विठ्ठलाचें दर्शन घेवपाक तांकां सद्बुद्धी आनी ताकद दिवची वचपाक चलपाक आनी सगळ्यांचें बरें जावचें इतलें देवा कडेन मागता। जय श्री कृष्ण। पायी वारी मार्शल वाठारांतून ही वारी गेली 17 वर्सां सेगीत ही वारी दर वर्सा आषाढी एकादशीच्या निमित्तान पंढरपुरा देवकी कृष्णाच्या विठ्ठल रुक्माईच्या दर्शन तशेंच देवकी कृष्णाच्या दर्शनातून आयज सुरवात जाता। गेली 17 वर्सां जाली ही वारी सगळे भक्तगण ह्या मार्शल वाठारांतले सगळे भक्तगण ह्या वारीक सहभागी जातात। हांव ह्या सगळ्या भक्तगणांक शुभेच्छा दिता आनी कारण ही गेली 17 वर्सां सेगीत ही तेणी वारी चालू दवरल्या। आयज ही पयली वारी ह्या मार्शल वाठारांतून वता। दुसरी वारी आमचे 7 जुलयाक वतली। खुबशे भक्तगण ह्या मार्शल वाठारांतून संपूर्ण पिवळो मतदारसंघातून जे वयता विठ्ठल रखुमाईची कृपा आशिर्वाद सगळ्या भक्तगणाचेर आसा अशें आमकां कळून दिसता। कारण की 17 वर्सां जे आमचे ज्येश्ठ जे भक्तगण जे आसा आयज तेंच्या बरोबर खुबशे युवा वर्ग सहभागी जातात। कारण ही वारी करता आसतना एक मनान एक इच्छा आसता जी इच्छा सगळी पुरी जावची अशें हांव विठ्ठल रखुमाई कडेन मागता आनी आयज परत कितें तांकां सगळ्यांक शुभेच्छा व्यक्त। आज आमी आसा माशेलांत। हो परिसर तुमी पळयता आनी हो देवकी कृष्ण स्थळ आसा। हें देवकी कृष्ण परिसरांत सद्या आमी उबे आसा आनी आज अत्यंत म्हत्वाची गोश्ट म्हळ्यार आज माशेलांतली पयली वारी पंढरपुराक वता। सादारण 350-400 किलोमिटर चलत ही पांय वारी वतली। ही पयली वारी जी आसा ती संजय नावेलकर आनी ताजे सहकारी म्हणजे ताजे सहकारी जे वारकरी आसा ते ताज्या बरोबर आसा। सादारणशे 40 वारकरी आज ह्या आजच्यान तांच्यांनी वारी सुरवात केल्ली आसा। ते आज सुरवातीक तांच्यांनी ते वतले
दोड्या मार्गार आज रावतले आनी ताज्या फुडें प्रत्येक दिसा ते सादारणते 20 ते 25 किलोमिटर चलत एवरीडे सादारणते 300 ते 400 किलोमिटर ते रस्तो वतले. पण आज तांच्यांनी सुरवात कशी केली तर देवकी कृष्ण देवूळ जें पळय आसा ते देवकी कृष्णाच्या देवळांत गेले, थंय देवकी कृष्णाक गाराणें घालें आनी तांच्या समवेत आज दीपक ढवळीकर आशिल्ले, सुनील बोमकार आशिल्ले आनी हेर मानेस्त हांगा मोठ्या प्रमाणांत उपस्थित आशिल्ले आनी सगळे जे वारकरी आज हांगा वचपाचे आसा वारीक गेल्या ते सगळे वारकरी उपस्थित आशिल्ले. तांच्यांनी विठ्ठलाचे गजर घालून देवळान हरिनामाचो गजर घालून तांच्यांनी वारीक सुरवात केल्ली आसा. त्याच प्रमाणे देवकी कृष्णाच्या दारार येवन तांच्यांनी नारळूय वाडयल्लो आसा आनी थंयच्यान तांच्यांनी सुरवात केली ते बद्द बाजारवाडो जो आसा थंय बाजारवाड्यार विठ्ठल मंदिरांत गेले, थंय विठ्ठलाचें दर्शन घेतलें, थंय थोडेशे विठ्ठलाचो गजेर केलो आनी थंयच्यान तांच्यांनी पायी वारीक सुरवात केल्ली आसा. ही सादारणतः 17 वर्सां जालीं संजय नागवेलकर आनी ताजे सहकारी जे पळय आसा वारकरी हांच्यांनी 17 वर्सां पयलीं ही वारी सुरू केल्ली आनी खंयच खंड न पडटा ही वारी तांची कंटिन्युअस चालू आसा आनी ही वारी अशीच चालू दवरतले आनी तांकां शक्य आसा तो पर्यंत चालू. आनी अत्यंत म्हत्वाचें सांगपाचें म्हळ्यार म्हाका ह्या वारीक अनुसार खूब यूथ भुरगे जॉयन जाल्ले आसा. Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna